माचेर हिंदू कलाकारांनी साबार नामना जोडल्यात। प्रेमानंद सांगोडकार तातूंतलेच एक। छापखान्याचो व्यवसाय, शिक्षक, नाट्य कलाकार असो प्रवास करीत तियात्र क्षेत्रांत अभिनेतो, लेखक, दिग्दर्शक आणि निर्मातो अशा चौरंगी भूमिकांनी रसिकांची काळजा जिखपी गुणी रंगकर्मी म्हळ्यार प्रेमानंद सांगोडकार। तांचे 10वी मेरेनचे शिक्षण मडगांव हांगा जालें, जाल्यार मुंबईत पदवी मेरेनचे शिक्षण तांणी घेतलें। 1962 वर्सा तांणी छापखान्याद्वारा आपलो व्यवसाय सुरू केलो। तेच वर्सा शिक्षक म्हण तांणी विद्यादानाक सुरवात केली। मदीं 1970 वर्सा शिक्षकी पेशा सोडून तांणी आपल्या व्यवसायाचेर लक्ष केंद्रीत केलें। 1980 मेरेन सेगीत 13 वर्सां मराठी रंगमाचेर यशस्वी अभिनेतो म्हूण वावरपी सांगोडकारान 1980 वर्सा वेवसायीक तियात्रांत पावल दवरलें। तियात्र माचेवेले नामनेचे निर्माते एम बॉयर, जासिंतो बाज, सी अल्वारेस आदींच्या तियात्रांत तांणी वेगवेगळ्यो भूमिका केल्यात। दोळे धापच्या आदी, वाट चुकली, दुसरो रस्तो, आंकवार आवय, पवित्र दान या तियात्रांचे लेखन, दिग्दर्शन, निर्मिती करून तातूंत भूमिकाय वटयल्यात। गोंया सांगाताकच मुंबई, पुणे, मंगळूर, नवी दिल्ली आणि परदेशांत कुवेत, दुबय, दोहा कतार, बॅरिन हांगा आपल्या अभिनयान रसिकांची काळजा जिखल्यात। पणजी आकाशवाणीचेर ते मान्यताय प्राप्त कलाकार आसात। फाटली 35 वर्सां तांणी आकाशवाणीचेर कार्यावळी सादर केल्यात। लायन्स क्लब नावेलीचे अध्यक्ष म्हण तांणी यशस्वी काम केलां। गोंय राज्य कला आणि संस्कृती संचालनालयाचे सल्लागार मंडळ आणि राज्य सांस्कृतिक पुरस्कार निवड समितीचे तसेच गोंय तियात्र अकादमीचे ते आदले सदस्य आसात। मडगावच्या दैवज्ञ समाजाचे ते संस्थापक सदस्य असून गोमंत विद्या निकेतन आणि कोकणी भाषा मंडळाचे ते आजीवन सदस्य आसात। मराठी कोकणी नाट्य सर्तीत तसेच वेगवेगळ्या तियात्र सर्तींनी तांणी अभिनयाची इनामां जोडल्यात। तांच्या कलेची तोखणाय करून गोवा कला अकादमी तसेच हेर जायत्या सांस्कृतिक आणि सामाजिक संस्थांनी तांचो भोवमान केला। श्री प्रेमानंद सांगोडकार, तियात्र।